आमच्या स्वतंत्रतायेचो दीस आमी पाळटा आनी मनयता वांगडाच इगोर्ज मातेची भुरगीं कशीं आमी व्हडा दबाज्यान बागयोंत आंकवार मारयेच्या सर्ग वर्णाची बरोब समोर ओंपता. देवान विचून काडलेली, देवाचे खुशे प्रमाणे जियेलेली, आपल्या पुता आनी सोडवणदारा जेजूच्या तत्वांच्या मार्गान चल्लेली ही वस्तरी आमची सर्गीची आवय. तिका देवान व्हडा दबाज्यान आपल्या वैभवांत भितर काडली आनी सर्गान आनी संवसाराची राणी तिका केली. होच समरोन दिनवासनेच्या मनान आमी करतना मारिया आनी तिचें जिवीत आनी तिचें सर्ग बरोवन जावं ती आमकां एक नमुनो आमी तिचे भाशेन सर्गीच्या वैभवांत वांटो घेवंक आनी पुरावो की जशी ती आमचे आदी सर्गीच्या वैभवाक पावला तसलोच वैभव तिचे भाशेन ह्या संवसारांत आमी जियेली जाल्यार आमकांय मेळटलो ह्या स्वताचो. हेंच मन घेवन ह्या दिसांत वांटो घेतना ह्याच मारेचे विनवणेन आनी भाग्यवंताचे विनवणेन देवा लागीं आमकां बक्षणें मागुया. जायते फावटी आमचें ध्यान मन आमच्या सासनीक वैभवा वेलें आनी देवान आमकां येवजिल्ल्या सासनीक जिविता वेलें आमी काडलां आनी देखून जायते फावटी मारे भाशेन आमी जिवंक चुकल्या. पवित्रपणान जेजूच्या मार्गान देवाचे खुशे प्रमाणे चलचे बदलेक संवसारी मनान संवसारी आनी देवचाराच्या वंडावण्यांत लोबदोन आमी जियेल्या आनी सर्गीची वाट आमी जायते फावटी सोडून दिल्या. देखून देवाचें बक्षणें आमकां मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चालून वायट आदरण बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांगवार कडेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात आनी प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soon,
आपणास सरशी केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर मारिवेन सदांच देवाक दिन वाचलो. देव आपणास सरशी करता तें बरेपण वळखून घेवन देवाक तिणें वाखाणलो. तिच्या सांगाता आनी सर्गीच्या सर्व भक्तां आनीक आयज गोडव्या सांगाता त्रिएक देवाची वाखाणणी करुया आनी देवाक महिमा दिवया. महिमा देवा उंचोली आनी शांतीच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सुरपुत्रीला देवा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या दोर पडलो बापासो आम्ही तुका वाखाणता. महिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सोन्याचे सुख्रिस्ता आमच्या एकल्या स्तुता सोन्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे संसारी कित्याक पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमेचे सुख्रिस्ता एकलोच तू पोटी एकलोच तू इस्कूल एकलोच तू महिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. प्रार्थुया. सोलपुत्रदारांनी शासनाच्या देवा तुझ्या पुताची मनच्या सेवाक आवडी जावचे खातीर आंकवार मारेक तुवें भर संभवातान पातका विणे निश्कळून सांबाळली आनी ताच्या वैभवान तिका भागीदार करूंक आयच्या दिसा कुडी आत्म्या सयत तुवें तिका स्वर्गार उबारून व्हेली. पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावलेले आमच्या आंकवारय आवयचेर सदांच आमचे दोळे दवरून संवसारांत तुवें आमकां जोणेकल्याक दिल्लें कार्य विस्वाशीपणान संपोवंक आनी अशें आमचे माये बरोबर तुज्या मोहिमेची भागीदारां जावंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. स्वर्गार देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी खुणा दिश्टी पडली. सुर्याक न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां थोडा चोंदरी आनी तिचे तकलेर 12 नोखेत्रांचो मुकुट. ती बाळूंत जावची आसली आनी तिच्या परसूत विणेक लागून ती बोगो हुयेली मारताली. आनीक एक खुणा स्वर्गार दिश्टी पडली. एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो आर. ताचे दूर एके तकलेर एक मुकुट आसलो. ताणें आपले शेपडेन
मळबावेल्या नोकेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोसलून संवसारांत उडयलोलो आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक प्रसूत जावंक आसली ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखंडाचे बेटकाटेन सगळ्या फोर्जांचेर रास चलयतलो तो. तिच्या भुरग्यांक नीट देवा सोडशी आनी तिचे सोदरे सोडशी उबारून व्हेलो आनी बायल ओरोण्यांत पडून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केल्लो. तेन्ना स्वर्गार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें थारण, पदवी आनी राजवटी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोल जाली. देवाचें उतर न्ही. देवाचे बोडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. ओफीरच्या भांगाराक न्हेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. परत म्हणया, ओफीरच्या भांगाराक न्हेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. रासकुर्रीण तुका नोमान करूंक येतात. ओफीरच्या भांगारान न्हेटयलोली तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. जबाब, ओफीरच्या भांगारान न्हेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आयक तुवें चोत्राय धर, म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां. तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुकुरणायेक बुलतलो राजा. तुजो पोती तो, ताची सेवा भोक्ती कर. जबाब, ओफीरच्या भांगारान न्हेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आनंदाच्या संतोषाच्या उल्हासाने तांकां व्हरतात. राजांच्या मंदिरांत कुबोरणी प्रवेश करतात. जबाब, ओफीरच्या भांगारान न्हेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. भागवत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, खरेंच मरणाची नीट न्हिदल्यात तांच्या प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला. कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपणूय आयलें. आनी जशी आदामां सगळीं सगळीं मरतात, तशी क्रिस्ता सगळीं सगळीं पुनर्जीवन जातलीं. पूण सगळीं क्रोमा प्रमाणें आपल्या जाग्यार. पयलो प्रथम फळ कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची तीं सगळीं. उपरांत सगळ्या प्रधानांचो, अधिकाऱ्यांचो आनी प्रवाद्यांचो भस्म करून तो आपलें राज देवा बापाचे अधीन करतलो. आनी तेन्ना सोक्ताची संपूर्ती. कित्याक आपल्या सगळ्या दुस्मानांक पांयां तोळा मस्ती पर्यंत ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाचो दुस्मानां मदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मरण. देवाचें उतर. देवाचे उदकार. उदकाराक सगळीं उबी रावया.
तुका ती मानवली दोळे दोळे पिचून काढली तू नव्या कराची तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनीक जुदेयाच्या दोंगराचेर आसल्या एका शारांत दोणबोर्डान गेली आनी जाकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उलटी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हटलें, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुज्या कुशीचें फळ आनी म्हज्या सोम्याचे आवय म्हजें सोयशीं येवचें म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. तो देव तुका सांगला तें तुजें सोबें घडटलें. आनी मारयेन म्हटलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारका सोबें म्हजो आत्मो मुरगडटा. आपले ल्हानबी चाकरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर गोड गोड वस्तू केल्यो ताणें. सोर पोलीस तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेक ताची दया. आपल्या बावल्याची तो सक्ती दाखयता. काळजान गोड दवरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शीण दिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपल्या काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे सोंसणेक नितेकाळी केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरांत परतली. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका ख्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानाच्या शेवटाक मारयेच्या तुस्त गितांत मारयेचो उद्गार आमच्या कानार सादला. आपणा सगळे बरेपण दाखयतल्या, आपल्याक उंच उबारतल्याक मोहिमेक पावयतल्या देवाक मोहीम आनी वाखाणी दिवन आपले दिनवास आनी वाखाणी देवाक उबारतना मारेन अशें म्हटलें, अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताच्या सोस्तीक नितेकाळी केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. म्हणजे देवाक आमकां मनशांक संवसाराचे सुरवेक जावन ते आयज पासून ज्यो बासावण्यो आपल्या पवित्र तोंडांतल्यान आनी उतरांतल्यान केल्यात, त्यो बासावण्यो देव सदांकाल पाळटा
अशें मारिया म्हणून देवाक वाकाणटा, कित्याक तिणें आपल्याच जिवितांत अनुभवलें कशे भाशेन देवान केल्ल्यो भासावण्यो तिचे सवे आनी तिचे सरभोवती आसलेल्या मनशां सवे आनी आमचे सवे देवान शांती पावयल्यो ती, आनी आपल्यो भासावण्यो तो शांती पावयता देखून मारिया देवाक वाकाणटा आनी दिनवासता आनी हें दिनवासणेचें गायन करता. जेजून बापा कडल्यान आमचे मदें येवन आमकां जायत्यो भासावण्यो केल्ल्यो आसात आनी ह्यो भासावण्यो तो निते काळी पाळटा आनी पाळटलो, बागयतलो. The promises that God makes, God certainly fulfills them. आयच्या दिसा मारयेच्या सर्ग वर्णाची ही बरोवप करतना आनी कशे भाशेन तिचे सवे देवाच्यो भासावण्यो शांती पावल्यात ताचेर नियाळ करतना खेरीत जायत्या भासावण्यान बदल्यो जेजून आमकां केल्यात. दोन भासावण्यांचो म्हाका ह्या वेळार उगडास करूंचो दिसता आमचो हो नियाळ फुडें व्हरूंक. जशें आमकां जोवाच्या शुभ वर्तमानांत 11व्या आवेस्वरांत मेळटा, जेजू म्हणटा आनी भासायता. दिस इज द प्रॉमिस ऑफ जीसस. हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. जी कोण म्हजेर विश्वास दवरतात आनी म्हाका स्वत मानतात ती केन्नाच मरची ना, आनी मेली जाल्यार ही सासनां जिवी आसतली. ही जावन आसा भासावणी जेजूची. जी कोण म्हजेर विश्वास दवरतात, हांव पुनर्जिवनपणान जिवीत म्हूण मानून घेतात, भावार्थान ती केन्नाच मरची ना, आनी कुडीचें मरणूय मेली जाल्यार ती सासनांक जिवी आसतली. ही पयली भासा. तशेंच जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 14व्या आवेस्वरांत आपूण मरणांतल्यान परत बापाशी वेच्या वेळार आपल्या शिसांक आनी शिसां वरवीं आमकां ताणें ही भासावणी केल्या, जी आमकां मेळटा 14व्या आवेस्वरांत भाग्यो जुवांच्या शुभ वर्तमानांत. तुमी भियो नाकात, तुमी उचांबळ जाय नाकात. हांव तुमचे आदीं म्हज्या बापाशी वेतां आनी म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्तोळ सुवात आसा, जागो आसा तुमचे खातीर. तो हांव तयार करून तुमचे खातीर तुमचे आदीं म्हज्या बापाशी वेतां, आनी तो तयार केल्या उपरांत हांव तुमचे सोशी येतलो, तुमकां म्हजे सोशी व्हरोंक जंय हांव आसा थंय तुमी आसचे खातीर. ही जावन आसा दुसरी भासावणी जी जेजून आमकां जायत्या भासावण्यां मदें केल्या आनी पाळटा. आनी मारये सवे ताणें पाळली, बापान पुतान आनी आत्म्यान. मारये सवे ह्यो दोनूय भासावण्यो पाळलेल्यो आमकां दिसतात. मारयेन आपल्या पुताच्या पुनर्जिवनपणाचेर आनी जिविताचेर आख्ख्या आपल्या जिवितांत विश्वास ठेवलो. ह्या संवसारांत ती आसतना आपल्या जिविताचे सुरवेक जावन हो संवसार सोडून परत देवाशी वेचो वेळ येसर ती सदांच देवाचेर पातळी. आनी जेन्ना तिचो पूत तिच्या सांगात आसलो आनी तो पूत स्वर्गार वयतच पासून ह्या आपल्या पुताचेर तिणें विश्वास ठेवलो. एकदां पासून तिचो तो विश्वास जेजूचेर हालूंक ना, दवरूंक ना. देवाच्या एकवटान रावून देवाचेर विश्वास तिणें ठेवलो देखून तिचे सवे ही पयली भासावणी जेजूची शांती पावली. जी कोण म्हजेर विश्वास दवरतात, हांव पुनर्जिवनपणान जिवीत म्हूण आपल्या जिवितान मानून घेतात, ती केन्नाच मरची ना, मेली जाल्यार सासनांक जिवी आसतली. आयज मारिया स्वर्गार जिवी आसा, वैभवान आसा, मोहिमेंत आसा, कित्याक तिणें ह्या संवसारांत आसतना आपल्या पुताचेर आनी आपल्या सर्गीच्या बापाचेर पवित्र आत्म्याचेर विश्वास दवरलो. दुसरी भासावणी जेजूची. हांव तुमकां स्वर्गार सुवात तयार करून येता, तुमकां सर्गीची मोहीम हांव दितलो. उचांबळ जायनाकात, भियेनाकात संवसाराच्या जिवितांत आडकोळ्या मदें. तुमकां सर्गीच्या जिविता खातीर रचल्यात. हांव वेता, वेळ पावतच हांव येतलो, तुमकां म्हजे सोशी व्हरूंक हांव आसा तर तुमी आसचे खातीर. आयज
तिचो पूत आसा थंयसर मारिया सुरगीच्या वैभवांत आसा मोहिमेंत आसा कित्याक ह्या संवसारांत ती आसतना उचांबळ जावंक ना तिच्या जिवितांत जायते संकोश आयले कश्ट आयले दूख आयले पिडा आयली आपलो पूत कसलो होता तें तिणें पळयलें आपल्या पुताच्या कोश्टांत तिणें वांटो घेतलो पूण निराशी जावंक ना कित्याक ती देवाचेर पातयताली ती देवाच्या बासावण्याचेर पातयताली देवाक जाय त्या प्रमाणे आपलें जिवीत जियेताली आनी देखून ही दुसरी बासावणी तिच्या जिवितांत शांती पावयली देवान ताचो पुरावो आयची परब Today's feast is a proof of the fulfillment of God's promises in our lives, and especially in the life of Mary. देवान तिच्या पुताक बापाशी वचून तिका एक व्हड मोहिमेचो मुकुट तयार केलो कित्याक तिणें ह्या संवसारांत कसलीच उचांबळाय नासतना भिरांत नासतना देवाचे पदवेचेर पातयेवन आपलें जिवीत ती जियेली आनी ताचो इनाम कसो परिणाम कसो देवान तिका घुडयो आपल्या सयत स्वर्गार व्हेली आनी स्वर्गार तिका मुकुट तिच्या मस्तकार घालून जशें पयल्या वाचपाक आमी आयकलां 12 नखेत्राचो मुकुट न्हेसलेली 2 आंगोस्त्रां घालून आसलेली राणी ती आयज स्वर्ग आनी संवसाराची राणी म्हणून आमी तिका पाचारता आनी राणीक ती खऱ्यांनीच स्वर्गाची आनी संवसाराची आमच्या जिविताची हो वैभव हो मान जावन आसा एक देणें आनी इनाम जो देवान तिका दिला कित्याक ह्या संवसारांत देवाचेर पातयली देवाच्या बासावण्याचेर पातयली आनी आमी पळयता ह्यो जेजूच्यो दोनूय बासावण्यो तुमी केन्नाच मरची ना भुरगे विस्वास दवरलो जाल्यार आनी मेली जाल्यार सासणाक जिवी हांव उरतली मारिया जिवी आसा कित्याक ही जेजूची बासावणी तिचे सगळे शांती पावयला तिणें जेजूचेर विस्वास दवरलो दुसरी बासावणी जेजूची हांव तुमकां तयार करूंक येता सुवात भियेनाकात हांव येतलो आनी वेळ पावतच तुमकां व्हरूंक येतलो तिका आमच्या आदीं देवान व्हेल्या बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका कुडी आत्मेचे स्वर्गार व्हेल्या आनी जी बासावणी जेजून केल्ली म्हज्या बापाच्या घरांत तुमकां सुवात आसा मोहिमा आसा ती तिका फावो केल्या आनी देखून आयची परब समोरतना मोगाळ भाव भयणीनो आमी थीर भावार्थान गोरवाशान आनी विस्वासान देवाचेर पातयेवची गरज आसा जशी आमची आवय मारिया पातयेली देवाच्या बासावण्याचेर आमी पातयेवची गरज आसा जायते फावटी आमी आमचें गिन्यान वापरता आनी देवाचें जाणवाय फाटीं दवरता आमी आमच्या सोबतेचेर पातयता आनी देवाच्या बासावण्याचेर आमचो विसर पडटा तशें मारयेचो वें घडूंक ना मारयेन आख्या आपल्या जिवितांत जशें तिच्या पुस्तकितांत आमकां तिणें आयज भरगोटलेलें मेळटा ती देवाक खालती रावली देवाची खुशी काय तिणें केली देखून देवान तिका उंच उबारली आनी सगळ्या नांवा परस वचलें नांव आनी मोहिमा आनी मान तिका फावो केलो हो फकत तिकाच न्हय स्वर्ग मोगाळ भाव भयणीनो फकत सायबीण मायकूच न्हय स्वर्ग देवान रचला फकत भाग्यवंत जावन ह्या संवसारांत आसले तांकांच न्हय स्वर्ग फकत बाप साहेबाक आनी कार्यालाकूच न्हय स्वर्ग आमकां सगल्यांक देवाच्या भुरग्यां खातीर देवान रचलां देखून जेजून बासावणी केल्ली हांव वेतां तुमकां स्वर्ग तयार करूंक आनी वेळ पावतच हांव तुमकां म्हजे सरशी व्हरूंक येतलो तो सगल्यांकूच तयार केला पूण त्या स्वर्गांत भितर सरूंक आमच्या संवसारांतलें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे जावंक जाय जशें मारयेचें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे जालें कितें हेतू आमच्या संवसाराच्या जिवितांतलो जो मारयेन देवाचे खुशे प्रमाणे पाळलो देखून तिका हो स्वर्गीचो मान आनी भोवमान मेळ्ळो आमची दोतोन आमकां मुळावी दोतोन आमकां सांगता देवान म्हाका कित्याक रचून हांव संवसारांत कित्याक आसा पयलीं सतीर देवाक वळखूंक मारयेन देवाक आख्या आपल्या जिवितांत वळखलो आपलो वेळ देवा सांगाता सारलो मागण्यांत देवाक अदीक वळखूंक वावुरली देवाक वळखूंक देवाचो मोग करूंक ताणें आमकां रचल्या दुसरें मारयेन आख्या आपल्या जिवितांत देवाचो मोग केलो आख्या आपलें जिवीत देवाच्या मोगान तिणें खर्चिलें तिसरे स्वातेर देवाची सेवा चाकरी करूंक देवान आमकां रचल्यात आनी संवसारांत धाडल्यात मारयेचें आख्खें जिवीत सेवे चाकरेचें
हांव जावन आसा दुनियाची चाकोन जावं म्हज्या समेत तुज्या उतरा प्रमाणे चाकोन तुजी आनी मनशांची आनी आमी तिच्या जिविताची नदर मारल्यार आमी पळयता कशें तिणें देवाची चाकरी केली आनी कशी मनशांची चाकरी केली. हो पर्पज हो हेतू तिच्या जिविताचो तिसरो हेतू तिणें पाळलो. शी वॉज अ सर्विंग वुमन. सेवा चाकरी करतली वस्तोरी ती. आनी तिसरे चवथी मेल्या उपरांत आमी सगळीं ताच्या सांगता स्वर्गार आसू. ह्या तिनूय करण्याचो परिणाम जाता सासणाचे जिवीत आनी वैभव जो तिका मेळ्ळा ते तिनूय करून तिनूय हेतू तिणें संवसारांत पाळले. देवाक वळखूंक पावल्ली, देवाचो आनी पेल्याचो मोग गेलो आनी देवाची सेवा आनी पेल्याची सेवा चाकरी करून ती जेली. आनी असले जिवीत जेतात तांकां दुबावेले हो सर्गेचो मान आनी वैभव फावो. पूण तिका सगळ्यान उंचलो मान आनी वैभव फावो जाला कित्याक तिणें देवाची सगळ्यान अदीक वळख घेवंक ती वावुरली. आपल्या जिवितांत सगळ्या मनशां परस अदीक तिणें देवाचो मोग केलो, अदीक देवाची सेवा चाकरी केली. देखून आतां हें चवथें कारण जाचे खातीर देवान आमकां रचल्यात ती अनुभवता. शी इज रिजॉयसिंग इन द ग्लोरी ऑफ गॉड बिकॉज शी strive to know God, strive to love God and strive to serve God. आता जशें हांवें म्हटलां आदी सर्गेचें राज फकत सायबीणमांकूच जो महिमा आनी वैभव तिकाच न्हय, आयज पळयाकूच न्हय, थोड्या भाग्यवंतांकूच न्हय, फकत बाब साहेबांक खाद्यालांकूच न्हय, फकत मार्तिरांकूच न्हय, देवाक जाय सगळ्यांक आमकां ह्या सर्गेच्या राजान भितर व्हरूंक, सर्गेच्या राजाचो वैभव आमकां सगळ्यांक दिवंक. आनी हाचेच खातीर जेजून त्या मागणें केल्लें, बाबा तुवें म्हाका दिलाय तातूंतलो एकलो पासून सासणाच्या जिविताक सांडचो न्हय. नॉट इवन वन शूड बी लॉस्ट फॉर इटर्नल लायफ. म्हणटकच ज्या वैभवाक मारयाक आमची आवय पावल्या, ज्या वैभवाक भाग्यवंत मार्तीर आनी सगळे आयज बडवे आसात तो वैभव म्हाका आनी तुमकांय बीन. पूण मारये भाशेन ह्या संवसारांत हो इनाम आमचो जोडून घेवंक, तिका आमचो नमुनो कसो घेवन आमी ह्या संवसारांतल्या जिवितांत देवाक वळखूंक सगळे प्रयत्न करूंक जाय. वी शूड स्ट्राइव टू नो गॉड एज मच एज पॉसिबल. देवाचो मोग करूंक सगळे प्रयत्न आमी करूंक जाय. देवाचो मोग पेल्याच्या मोगांतल्यान करूंक. तिसरें आमी सेवा चाकरी करूंक जाय. न्हय सेवा चाकरी घेतली पूण सेवा चाकरी करतली मनशां आमी जावंक जाय. मारयेचे देखीन the proof that when we love, know and serve God, we are rejoice, we partake in the glory of God is Mother Mary. आयची परब जावन आसा पुरावो आमकां तिचे भाशेन देवाक वळखूंक, तिचे भाशेन देवाचो मोग करूंक, तिचे भाशेन देवाची आनी पेल्याची सेवा चाकरी करूंक आमी वावुरली जाल्यार आमचो निमणो हेतू आमकां तिचे भाशेन सर्गेच्या वैभवांत वांटो मेळटलो. जितली आमी अदीक तिचे भाशेन ह्या संवसारांत देवाक वळखूंक वावुरतल्या, अदीक देवाचो मोग करतल्या, अदीक देवाची सेवा चाकरी करतल्या, तितलो अदीक आमचो इनाम सर्गेच्या राजान जातलो. टुडे फीस्ट आयची परब जावन आसा पुरावो ह्या स्वताचो. इट इज अ प्रूफ दॅट the more we love, know and serve God, the greater will be our glory in heaven is the proof of today's feast. आजचे परबेचो. आनी तितलेंच न्हय, मारिया आमकां न्हयच एक पुरावो पूण एक मोदेल. आमकां ती एक नमुनो दुबावेले तिचे भाशेन तिच्या पावलांनी आमची पावलां घालून आमी आख्ख्या संवसारांतल्या जिवितांत प्रयत्न केलो जाल्यार देवाक वळखूंक जाता तितली भावार्थान वाडून आमच्या भावार्थाची स्वता अदीक आनी अदीक वळखूंक मागण्यांतल्यान देवाक लागीं सरून तिचे भाशेन देवाची ओळख अदीक आनी अदीक घेवंक आमी प्रयत्न केलो जाल्यार, ताचेर विस्वास दवरलो जाल्यार, दुसरे स्वतेक ताचो आमी मोग भावा भयणीच्या गरजेवंतांच्या मोगांतल्यान केलो जाल्यार आनी तिणें केली तशी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी अदीक करून गरजेवंतांची, पिडेवंतांची, संवसारांत समाजान भायरल्यांची, दुर्बळांची सेवा चाकरी आमी केली जाल्यार, दुस्मानाचो पासून आमी मोग केलो जाल्यार आमकां तिच्या वैभवान, भाग्यवंतांच्या वैभवान, सर्गीच्या वैभवान वांटो मेळटलो. कित्याक जेजून केल्ल्यो बासावण्यो जेजू पाळटलो. तुमी हांव पुनर्जिवनपणान जिवीत हाचेर विस्वास दवरलो जाल्यार
तुमी केन्नाच मरची ना, तुमी सासणाक जिवे आसलेली. मुचामोळ जायनाकात, भियेनाकात, हांव तुमचे आदी वेता. तुमी ह्या संवसारान म्हजे कुशे प्रमाणे जियेली जाल्यार तुमी हांव आसात थंयसर तुमी आसलेल्याक म्हज्या वैभवान तुमकां वांटो मेळटलो. ज्या वैभवाक मारिया पावला त्या वैभवाक आमी पावचे खातीर तिचे विणवणे देवा लागीं मागुया. देवा, ह्या संवसारांतले आमच्या जिविताचे हेतू तुका वळखूंक, तुजो मोग करूं, तुजी आनी भाव भयणांची मोग आनी सेवा चाकरी करूंक आमकां आदार दी. आनी ताचो परिणाम कसो आमच्या सर्गीच्या माये वांगडा भाग्यवंतां सांगाता, सगळ्या भक्तां सांगाता सर्गीचो वैभव आमकां एका दिसा फावो करूं. हें जावन दे आमचें मागणें, हो जावन दे आमचो हावेस, आनी ह्या हावेसाचेर आदारलेलें आमचें संवसारांतलें जिवीत. उबी रावून ह्या वेळार आमच्या बाबाताची सतां आमी सगळीं उचारुया. सन्मानता देवा, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या विस्ताराक, जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारी ताम जल्मलो, पोसला ताका हांव ताणें कोसलो, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निमिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्व पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सन्मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मारयेक आमच्याच वैभवाचो पुरावो कसो घेवन आमचे मुखार तिका आमच्या जिविताचो, संवसारी जिविताचो नमुनो कसो घेवन तिच्या सांगाता सर्गीच्या वैभवाक आमी एका दिसा पावूं आमकां ह्या सर्गीचे वाटेन चलोवन व्हर म्हूण देवा लागीं मागून कांय गरजो ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलेले पुर्जेक गुलामपणांतली मेकळी जावन उलो करतना आपल्या जिवितान पयले ते स्वतंत्र जिवीत जिवन पुर्जेक नमुणे जावन बापाची कृपा तांकां मागुया. भारताचे सुटकी झुजारी भारत देश स्वतंत्र करून उर्बेन वावुरले. तशेंच आमच्या भारताच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बोळ मागुया. आमी क्रिस्ती बाबा भयणी पातकी सोयबाच्या वंदावण्या प्रमाणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन प्रमाणे चलोवंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. दूर क्रिस्ती कुटुंबात आंकवार मारयेची भोक्ती वाडोवंक तिचे शेगूण आमी आपणावंक आनी एका दिसा आमकां स्वर्ग फावो जावन बापा लागीं मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेत आसा आनी कोश्टावता आनी लाखांनी लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळीच उपाय निगा घेतल्यान सोंसणिकाय आनी खोटाय, पिडेत कोश्टावतल्यान वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यान सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. हो मगाळा बापा, तुज्या पुतान भासायल्लो सर्गीचो वैभव आनी महिमा मारये भाशेन आमकांय फावो जावचे खातीर ह्या संवसारांत तिचे भाशेन तिचे देखीन चलची कृपा आनी आदार मागून
ह्यो आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी उबारल्या त्यो आमकां फावो कर आनी सर्गीचे वाटेन आनी सर्गीचे मोहिमेक आमकां चलोवन व्हर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Literature kita Gloria C24 page 38. C24 page 38. तुमचें बलिदान सर्वविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या बाबांनी मोहिमेक आमच्या पवित्र देवा सर्वेस भर मारण घेवन. प्रितीच्या बाबा तुवें भाग्यवंत आंकवार मारी स्वर्गार उबारून बेलाय देखून सगळे रचने बरोबर हो वाक्काणीचो योग आमी तुका भक्तीन समर्पिता. तिच्या विणवणेक कान दिवन ह्या योजना वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजो आमचेर देंवय आनी तुका उतरेकून आमची काळजां मोगान पेटय. ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उदेशी सगलो संवसार पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीधरांनी सासनाच्या देवा सोर काळ्यान सोर काय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासन पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो व्हड दीस हो संतोसाचो ताच्या मायेच्या स्वर्ग वर्ण्याचो. तो देवसैमान एकलोच पूत तुजो तुज्या सांगाता रचणार सर्व जिवांचो. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उतरावट्या ओजापान मनशा सैबान पूत जावन आयलो भाग्यवंत आंकवार मारयेचो. देखून देवा मातेक तुवें कुसूंक सोडली नाय फोंडांत बगोर आयच्या दिसा तिका उंचल्या स्वर्गार उबारून व्हेली. मोहिमेन एक दीस संपूर्ण जातली ते तुज्या पवित्र सभेचो तिका केली ओरोम आनी परोम उपकार. तुज्या वाटसुरे तुजेचो केली तिका थीर बरमोसो केली बुजवणेचो थारो. देखून वर्णून नजत असल्या आनंदान मारयेच्या तुस्त गीत आमचेंच करून सर्गीच्या सर्व दुतां भक्तां सांगाती आनी सगळे तुजे रचने बरोबर तुज्या मोहिमेचे आनी पदवेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता तुका जय. उत्सर्गी तुका जय जय.
बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कावच, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उल्हास कर आनी फ्रांसीस आमच्या वगत बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गुडी बाबा आनी सगळ्या यादिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परबस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबपणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे करजोडी ती मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्योंदर गता आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाटली. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गाबू आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ताक तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू माय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बाबा सर्वत्र आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमचो बाप सुर्गीचो बाप आनी सुर्गीचो बाप उलो मारूंक ताका आमकां जेजून शिकयला. कित्याक ह्या सर्गीचे बागेली आमकां केल्यात. हें सर्गीचें जिवीत आनी मोहिमा जी मारयेक मेळ्ळा ती आमकांय जेजून बासायला. आयज सर्गीच्या बापाक उलो मारतना ह्या संवसारांतलें आमचें जिवीत ताका वळखून ताचो मोग करून ताची सेवा चाकरी करून मारये भाशेन जीव आनी ह्याच सर्गीच्या बापाच्या सर्गीच्या जिवितांत आमकां जें जेजू तयार करूंक गेला तें आमकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकाय, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तुशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त येण्याक आमी भरोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक सर्गी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दर पुतांक म्हटलें,
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली. या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे तिरोग म्हाका फावना तुज्या सांगात म्हाका भलायकी मेळटली. मोहिमेवन देवा आमच्या मोगाळ बाबा, अंकवार मारेच्या कुसव्यान जेवन आपल्या आवयची कूड जेजून संस्कार दिली आनी पुनर्जोवनपणाचे मोहिमेक पुर्ती केली. तोच जेजू आपल्या कुडी रोगतान आमकां पोसून आमचे भितर जियेता म्हूण आमी सोत मानता. जावं तो आमकां ह्या आपल्या मासा रक्ताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या मोहिमेबंद पुनर्जोवनपणाचें बीं आनी खात्री हें आमकां देणे फावो कर. तुवें स्वर्गार उबान वेल्ल्या आमच्या बायेचे विणवणे आनी तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज जेन्ना भारताचो स्वतंत्रतायेचो दीस आमी समरमता आनी मारयेच्या सर्व वर्णांची परब आमी समरमता, ह्यो दोनूय परबेची तुमकां हांव आवडेता बरेपण आनी कृपा सायबीणमायेच्या आदारान सर्गीच्या बापाची आनी ह्याच मनान खेरीत आशिर्वाद सायबीणमायेचो ह्या वेळार तुम्हा समेस्तांचेर आनी आमचे सगळ्यांचेर आमी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोसनाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदांच आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आमेन. आयज आंकवार मारयेच्या
स्वर्ग वर्णाच्या परबे दिसा तुम्ही संतोष भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरून आनी आमच्या आंकवार मारीच्या मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगलीं पावूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मारिया पावला त्या सर्गीच्या वैभवाक पावचे खातीर ह्या संवसारांत आसतना तिचे भाशेन जाता तितलो देवाक वळखूं, जाता तितलो देवाचो मोग करूं आनी जाता तितली देवाची आनी भावा भयणांची सेवा चाकरी करून सर्गीचो मुकुट जोडून घेवंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. She said.